जेजू सोम्या नमन कर्या देवा बापा आराधन कर्या जेजू सोम्याक नमन कर्या देवा बापाक आराधन कर्या जेजू सोम्याक नमन कर्या देवा बापाक आराधन कर्या जेजू सोम्याक नमन कर्या पवित्रात्म्याक आमी नावाड्या पवित्रात्म्याक आमी नावाड्या त्रिएक देवाक हरसून वाखण्या त्रिएक देवाक हरसून वाखण्या देवा बापाक आमी मान कर्या जेजू क्रिस्ताचें नांव गाव्या देवा बापाक आमी मान कर्या जेजू क्रिस्ताचें नांव गाव्या देवा बापाक आमी मान कर्या जेजू क्रिस्ताचें नांव गाव्या देवा बापाक आमी मान कर्या जेजू क्रिस्ताचें नांव गाव्या पवित्रात्म्याक आमी गाजोवया पवित्रात्म्याक आमी गाजोवया त्रिएक देवा समोर कर्या त्रिएक देवा समोर कर्या बापा बापा नमन तुका जेजू सोम्या ओगळाप तुका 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 पवित्रात्म्या स्तुती महिमा पवित्रात्म्या स्तुती महिमा त्रिएक देवा कर्गामी दिव्या त्रिएक देवा कर्गामी दिव्या हाथ बार हालेलुया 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 हालेलुया
एक रिपोर्ट दोळे दंपण हात जोडून तुमकांच तुम्ही विचारा हांगासर तुम्ही आज कोणाक मेळूंक आयिल्ल्यात हांगासर आज तुम्ही कोणाक आयकूंक आयिल्ल्यात कोणाचो आदार सोदून आयिल्ल्यात कोणाची सल्हा सूचना घेवंक तुम्ही आयिल्ल्यात कसल्या जेवणांत भाग घेवंक तुम्ही आयिल्ल्यात संसाराच्या सुखाक या संसाराच्या गरजांक घेवन आयल्यात गी ह्या सम्याच्या जेवणान भागीदार जावंक आनी सम्याच्या जेवणान मेळचो तो संतोष आपणावंक तुमी आयल्यात तुमकां तुमी सर हरी एकल्याची भूक थांबोवची तान भागोवची ती दैवी कृपा ह्या जेवणांत आसा सोम्याच्या जेवणांत आनी सोम्याचें जेवण म्हळ्यार केवळ मिसाचें बलिदान न्हय भावा भयणीनो हांगासर जायते आसा तो तुमकां तें जेवण तयार करून तुमच्या रुची प्रमाणे तुमकां दिवचें आसलें आज 3 जेवणां आमी जेवल्या आनी ते गामुखांत तें जेवण आज देवान तयार करून आमकां वाडलां खंयचें तुमकां रुस्त लावन येना ह्या थोडे फावटी खंयचें जेवण आमी जेवंक येता म्हणल्यार आमकां विचारया कोणें रांदल्यार बरें जाता कोणें रांदून वाडल्यार आमकां रुचता कोणाचें आमी जेवंक आयल्या आमकां विचार पूण कोणें रांदल्यार कोणें कशेंय देवाचें उतार तुका वांटल्यार आशिर्वाद घालचो जेजून कशें त्या 2 माश्टल्यांचेर आनी 5 उंड्यांचेर आशिर्वाद पडलो 5,000 दादल्यांक आनी जायत्या स्त्रियांक आनी भुरग्यांक ताणें ददोशी वाडले देखून आज आशिर्वाद घाला जेजून आनी आशिर्वाद दीत केल्लें तें जेवण आमी जेवल्या तर आमी ददोशी जाता आनी तें जेवण जावन आसा देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिता तें तुका आनी म्हाका आमकां जानवाय दिता तें तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या कुडीक मती कालच्या आत्म्याक घटाय दिता तें तुका आनी म्हाका आमकां सर्गींचें राज जोडून दिता तें जेवण जावन आसा देवाचें उतर आनी त्या जेवणांत आमी भाग घेता तर तें जेवण आज आमी भावार्थान स्विकार केलां वयर तर त्या 5,000 लोकांक वाडयल्लें तें जेवण आनी तें सगळें जेवण ददोशी जालें ददोशी जावन जायतें उरलें आनी उरलें पाड कर तिजून सोडूंक ना 12 दाले आनी तें भरूंक सांगलें कित्याक परत तें वाडूंक आसा जायत्यांची भूक थांबोवंक आसा जायत्यांची थान भागोवंक आसा देखून हें उतार आज हांगा समाप्त जायना आनी कितें जायत्यांक मेळोवंक आसा देखून ह्या जेवणांत भागीदार जावंक देव तुका आनी म्हाका आमकां हर एक फावटी आपोवणें दिता मोगान तें आपोवणें तुवें आनी हांवें आमी स्विकार केलां वयतर जेवच्या पांया तळा आमी दोळे धांपून बसया आनी जेजू खरेंच तुका आनी म्हाका आमकां विचारता मोगान तें जेवण संग तुमी आयल्यात गी म्हजेर पातयेनी 2 भावार्थ 2 भरोसो 2 विश्वास 2 तुमी आयल्यात गी खरेंच म्हाका तुमी आयकोंक आयल्यात गी या म्हाका तुमचो कण घेवंक तुमी आयल्यात गी या तुमच्या काली गरजां खातीर तुमी आयल्यात गे म्हण देव तुका आनी म्हाका आमकां जेजू विचारता एक घडी हर एक शब्द मतीक व्हरया नियाळ करया ध्यान करया आनी कितें सत आसा तें काळजांत आमच्या बाळगून दवरया आनी गावया करतायगी ओय जेजू मोग करता हांव म्हजो मोग करतायगी ओय जेजू मोग करता हांव कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता
कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता म्हजे उतार आनी कर म्हजो पाटलाव तराईक म्हजे उतार आनी कर म्हजो पाटलाव शेळयांक म्हज्या देतो सरव मेंढऱ्यांक म्हज्या देतो विश्व शेळयांक म्हज्या देतो सरव मेंढऱ्यांक म्हज्या देतो विश्व तूं म्हजो मोग करताय गी ओय जेजू मोग करता हांव तूं म्हजो मोग करताय गी ओय जेजू मोग करता हांव कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता म्हजे सरशी आनी कर म्हजी खोशी तरी म्हजे सरशी आनी कर म्हजी खोशी धाडटा तुका म्हज्या शेतान सलवार करूंक पत्के अदना धाडटा तुका म्हज्या शेतान सलवार करूंक पत्के अदना तूं म्हजो मोग करताय गी ओय जेजू मोग करता हांव तूं म्हजो मोग करताय गी ओय जेजू मोग करता हांव कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता म्हजे खातीर आनी सांग म्हजें उतार तर वोस म्हजे खातीर आनी सांग म्हजें उतार एकठांय करून ल्हाना व्हडांक हाडटो तांकां वोरा जेवणाक एकठांय करून ल्हाना व्हडांक हाडटो तांकां वोरा जेवणाक तूं म्हजो मोग करताय गी ओय जेजू मोग करता हांव तूं म्हजो मोग करताय गी ओय जेजू मोग करता हांव कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता म्हजो आदेश दिवन म्हजो संदेश तर पाळ म्हजो आदेश दिवन म्हजो संदेश आयकातेल्यांक मेळटा शांती स्विकार केल्ल्यांक लाभता जीव आयकातेल्यांक मेळटा शांती स्विकार केल्ल्यांक लाभता जीव तूं म्हजो मोग करताय गी ओय जेजू मोग करता हांव तूं म्हजो मोग करताय गी ओय जेजू मोग करता हांव कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता आज संवसारीक खाणा वरवीं जेवणा वरवीं ह्या कितें नेसल्या वरवीं आमकां जिवीत लाभना जीव दिवचो प्रेरकात ज्ञान मनशाची कुडकंच्याक सूख कारणां म्हणटा देवाचे उतार हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जीव दितात जिवीत दितात देखून जेजूक सोदून लोक आयलो न्ही कुडीच्या खाना खातीर
लोकांचो व्हड एक जमो जेजूक सोदून आयलो न्ही कुडीच्या काना खातीर, जिवीत जोडच्या खातीर, शांती जोडच्या खातीर, भलायकी जोडच्या खातीर. लोक जेजूक सोदून आयलो न्ही संवसारीक गरजां खातीर, संवसारान मेळनातलें तें समाधान सोदून आयलो, शांती सोदून आयलो, मोक्ष सोदून आयलो. आज तूं कितें सोदून आयलाय? आमकां विचारी हांगासर आमी कितें सोदून आयल्या? संवसारीक गरजो घेवन आयल्या न्ही. सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज म्हणटा जेजू, सदां पयलें जेजूक, सदां तुमी सर्गीचें राज, सदां तुमी बापाची खुशी, सदां देव कितें खुशी व्हरतात तें पयलें आनी सगळें तुमकां देव दितलो. तुज्या रसनाराक तुवें तुज्या काळजांत दवरलाय तर काळजांत असलो रसनार तुजो जीवदातार बापय सगळें जाणा तुका कितें जाय तें सगळें तूं जाणा, विसारची गरज ना. आज खरो जेजूचो बापाचो आमी मोग करिनासतना केवळ आमच्या गरजां खातीर मात्र आमी धांवन येता आनी त्या वरवीं आज आमकां जिवीत ना. जीव आसा वय, जीव आमच्या कुडींत आसा पूण जिवीत ना. धैर्य सांडला, मोग सांडला, कुरपा होगडायल्या, शांती समाधान नासतना आमी जिवन आसा. देवान ही ग्रेस काय अपनाया, ही निर्मी अपनाया, जेजू दिता हें जिवीत अपनाया. पूण ह्या संवसाराचो अधिपती सोर तुजें तावन जेजून दिलें सगळें सोरता, लुटता, खाण्णां घालता घडये घडी. देवान आज जेजू परत तुका ह्या जेवणांत परत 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 भागीदार जावं आपोवणें दिता. धादोशी करूंक तुका, तुजें जिवीत सफळ करूंक, तुजें जिवीत नंदन करूंक ह्या जेवणांत भागीदार जा. हें जेवण तूं परत परत जेवंक कशी व्हर. सर्गीचें मन्ना, जीव दिवचें उतार, जितलें तूं खाताय तितलें तूं घेताय. सर्गीचें दायज तूं आपणायताय, कोरपा तूं जोडताय. आनी बापान जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां जेजू थंय. बापाचो खरो मोग तुका आनी म्हाका आमकां तो दाखयता जेजू थंय. बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या संबंदांत रावूंक आमकां वाट व्हरता, तेंच जिवीत दिवचें तें उतार. हो संबंद बापा सवय, पुता सवय, पवित्र आत्म्या सवय आमी जोडला तर सदांच संतोष, शांती, समाधान, मोग, मायपास, दया, माया, काकळत मात्र न्ही, उजवाड, जानवाई, दैवीक सकत, दैवीक कृपा, पवित्र आत्म्याची देणी फळां आनी जिविताची भरती आमी आपणायत. देखून हें जिवीत येता सर्गींत हांव सदेण्याच्या दातारात हांव म्हणजे बापात हांव. आनी तें तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता जेजू. ताचो मोग केल्ल्या वेळार, ताका सत मानलेल्या वेळार, ताजे उपदेश पाळलेल्या वेळार, ताजे उतार आमी स्विकार करून त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्ल्या वेळार बापा लागीं मागून तें जिवीत तो आमकां जोड दिता. देखून जेजू कडेन आमी मागया, तें जिवीत आमी जोडया. बापान म्हाका जीव दिला, जेसून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला, जेजून म्हजो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला, जेसून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला,
भूताच्या रूपासो आत्म्याच्या सक्तेसो माका केला बापाच्या मोगासो भूताच्या रूपासो आत्म्याच्या सक्तेसो माका केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान माका रोसून भूतान माका पोसून आत्म्यान माका घट केला बापान माका रसून भूतान माका पोसून आत्म्यान माका घट केला बापान माका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला जेसून कुर्सार मारून जेसून रागत वरून माका ताणे तासो केला जेजून खुर्सार मारून जेजून रागात वारून माका ताणे तासो केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान आत्म्याक धाडून भूतान सोडवून करून माका ताणे साल्वार केला बापान आत्म्याक धाडून भूतान सोडवून करून माका ताणे सलवार केला बापान माका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला लोक जेजूक सोदून गेलो न्हयशी सांग खंयसर जेजू गेलो थंयसर लोक ताच्या फाटल्यान हारी हारीनी गेलो जेजून केल्लीं विज्मितां असर्यां अजापां अद्भुतां पळोवन जेजूक सोदून गेलो लोकांचो ओड जमो आनी आमी कोणाक सोदून वेता आमी कोणाक सोदून आयल्या आमी कोणाचेर विश्वास दवरून कोणाचेर पत्तीनी दवरून कोणाक सोदून वेता आमची दिश्ट कोणाचेर नदर कोणाचेर आमचो भावार्थ कोणाचेर आमचो भरोसो पत्तीनी विश्वास कोणाचेर
देवाचे उतारच परत परत आमकां उडासा काडटा. देवाचेर विश्वास दवर. जेजूनी सांगलें बापाचेर विश्वास दवर, म्हजेरय विश्वास दवर, कळवळचें न्ही, भिवचें न्ही म्हणालो जेजू. देखून आज जर तर तुजो विश्वास बापाचेर ना, जेजूचेर ना, मनशांचेर विश्वास दवरून तूं जियेताय तर खंडीत जावन तूं चलवताय, धरणीक शेवटाताय. सरस्वराच्या हातान पडा, नाही मनशांच्या हातान. पोड्याऱ्यांच्या या वडिलांच्या या धनयांच्या तांच्या पदवेर अधिकारार या ताज्या राजवटकेर वंदवंशी बदलाक राजवटकी पदवी महिमा सरस्वराची हे मतीन दवर. ताजे वयर व्हड पदवेदार कोणूच ना. ताजे वयर उंच सिंहासनार बसलो आनी कोणीय ना. कित्याक सरस्वरा देवाक तुका रचलेल्या रचणाराक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. ताका उलो मार, ताका लागीं सर, ताजो सांगात सोद आनी ताका सोदून ताचे सर शिंये. आनी तो तुका खाली हातांनी पाटीन धाडचो ना. संवसाराचेर तुजी नदर नाका. संवसाराच्या वस्तूंचेर या दुडवाचेर, ग्रेस्काचेर, पयशांचेर, पदवेचेर, राजवटकेच्या धनयांचेर, या कोणाच्या वळखीचेर, या तांच्या वडपणाचेर तुजी दिश्ट लायनाका. नदर दवर नाका. बदला तुजी नदर सरस्वराचेर दवर. तुजी दिश्ट जैतवन जाल्ल्या पुन्हा जिवन जाल्ल्या जेजूचेर कंसय. ताका उंच उबार आनी तो तुका उंच उबारतलो. कित्याक ताणें सांगलां, जेन्ना तुमी म्हाका धरणींतान उंच उबारतात, हांव तुमकां म्हजे सरशी ओडटलो. देखून आज हांव आनी तूं आमी आमची नदर जेजूचेर दवर न्हू. ताका सत मानून, ताका पातयेवन येवन ताका उलो मारता तर खंडीत ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमकां राखून आसा. कोण जेजूच्या हातान पडला तो भियेना, कावजेना, घाबरना. कित्याक जेजू ताका जिवीत दिता मात्र न्ही, धैर्य दिता, बळ दिता आनी सांगात दिता. तो तूं सांगात आपणावया. तुजी म्हजी आमची नदर जेजूचेर दवर. बावार्थान ताका उलो मारया. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोणशाक. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोणशा. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोणशा. जेजूक लागीं सर, जेजूक उलो मार, पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका. जेजूक लागीं सर, जेजूक उलो मार, पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोणशा. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोणशा.
भिये नाका बाळा मोजा भिये नाका ऐकतो माका दिता मोजो सांगा तुका आसात म्हणलें काय ना म्हाका जायना म्हणलें कितेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळा राखता तुका भिये नाका बाळा मोजा भिये नाका ऐकतो माका दिता मोजो सांगा तुका आसात म्हणलें काय ना म्हाका जायना म्हणलें कितेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळा राखता तुका नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोणशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोणशा जेजूक लागीं सर जेजूक उलोमा पांया तवळा ताच्या तोका मेता सुटका जेजूक लागीं सर जेजूक उलोमा पांया तळा ताच्या तोका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोणशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोणशा खवजे नाका बाबा मोजा खवजे नाका धरतो माका बावाटान धरतो माका दिता तुका धैर्य बोळ दिता तुका गरजान तुज्या पावता तुका पयना तुज्या राखता तुका खवजे नाका बाबा मोजा खवजे नाका धरतो माका भावाटान धरतो माका दिता तुका धैर्य बोळ दिता तुका गरजान तुज्या पावता तुका पयना तुज्या राखता तुका नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोणशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोणशा जेजूक लागीं जेजूक उलोमा पांया तळा ताच्या तोका मेळटा सुटका जेजूक लागीं जेजूक उलोमा पांया तळा ताच्या तोका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोणशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोणशा घाबर नाका बाये मोजा घाबर नाका कोणत दुःख तोका नाका बुजवून दिता तुका धैर्य तो सांडी नाका पावता तुका हर एक दिसा केदीस तो विसरा नाका सदांच तुज्या काळजांत आसा
घाबरनाका घाबरनाका बाये मोझ्या घाबरनाका खंत दोक तुका नाका बोजो बनू दिता तुका धैर्य तो सांडी नाका पावता तुका हर एक दिसा के दीस तो विसरा नाका सदांच तुज्या काळजांत आसा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीं जेजूक उलोमा पायांत तवळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागीं जेजूक उलोमा पायांत तवळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा कोणाची नदर या दिश्ट जेजूचेर आसा तो या ती भियेनात कित्याक तांकां जेजू धैर्य दिता तांकां जेजू बळ दिता भलायकी दिता जिवीत दिता कोणजेचे एकवटांत आसात तांकां तो राखता आनी सांबाळटा आनी सरयता ताज्या हिणांत असल्या शेळ्यांचो तो पोस करता पासवो सरव नितळ उदक हर एक घडी तो दिवन ददोशी करता तूं ताज्या सवळेंत नाय तूं ताज्या मोगांत एकवटांत नाय तूं ताज्या सांगाता नाय देखून तुका जिवीत ना तितलेंच आवयलां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतो जमापान तें दिवंक थोड्यांक मात्र ताका वळखल्या हर एकल्याक ताका सत म्हणटले हर एकल्याक ताका सत म्हणटले हर एकल्याक ताणें देवाचें भुरगीं जावचें भाग जोड दिला म्हणटा देवाचें उतर ताका स्विकार केल्ले हर एकल्याक देवाचें भुरगीं जावचें दायज ताणें दोन दिलां तुवें ताका स्विकार करूंक ना देखून तें दायज तुका मेळोंक ना आनी तें दायज तुका मेळा जाय तर ताका स्विकार कर केवल जेजूक स्विकार कर आनी तें दायज तुजें जातलें धैर्य तुजें जातलें बळ तुजें जातलें जिवीत तुजें जातलें शांती समाधान संतोष मोग मायपास उर्बा उमेद तुजी जातली जाणवाय गिन्यान समजोनी स्वताची जिविताची तुजी जातली उजवाड तुजो जातलो मात्र न्ही आमी आयकलें आज परत्यान म्हणजे उतार तुमी पाळलें तर तुमच्या दुस्मानाक खेद आळावन मान धांवडयतो म्हणटात सरस्वत म्हाका मानू आतां तें तुमी केल्लें तर सर तर तुमच्या दुस्मानाक हांव केदा मान उडयतो आसलो पूण तुमी म्हाका विश्वास रावोंक ना देखून आनी की तुमकां ते दुस्मान नाडटात केणटात दोसतात तें रीण ती दुबळीकाय तें गरीबपण त्यो ताळण्यो त्यो ओडण्यो ती पातकां कित्याक आमी संवसाराची इश्टगात जोडून जिवंक कशी व्हरता देखून देवाची इश्टगात तुका आनी म्हाका आमकां लाभोंक ना पूण कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात कोण सोम्याक सांगाता घेवन आसात भावार्थान सोम्याक स्विकार करून आसात भेंबेरांत तांकां ना एकसुरपण तांकां ना पिडा शिड्याक ती भियेनात ह्या पुरासान एक इडे ना आळसाय म्हणल्यार तुमकां दोसची ना ह्या संवसारी खाणा जेवणाक ह्या कुडीक कुशाल करच्या त्या वस्तूंक तूं आशेवचो न्हय वायटां विघ्नां अनवारां आपाय तुज्या दोळ्या मुखार घडल्यार खिच्चित तूं भियोवचो न्हय कावजेवचो न्हय म्हणजे जेजू सांगात सोद जेजू सांगात आपणाय आनी जिवीत तुजें जातलें जेजू तुज्या सांगात आसा जाल्यार हर एका गरजान तो तुका पावतलो त्या जेजूक तुजो कणगे आनी त्या जेजूच्या सांगात रावंक तूं खुशी व्हर
Pemberant makana Kant makadoshin Dhair deta mozo Jesu kashtand potana Pemberante makana Kant makadoshina Dhair deta mozo Jesu kashtand potana Jesu mujhe sangata sadan sasa Jesu muja घर जन्मा का होता Jesu mujhe sangata sadan sasa Jesu muja घर जन्मा का पावता एक सुर पोड़ भोगाना निराश के दिन जाऊं सोना मुझे सोवे जेजू आसा आऊं भी आऊं सोना एक सरपोन भोगाना निराश के दिन जाऊं सोना मुझे सोवे जेजू आसा आऊं भी आऊं सोना जेजू मुझे संगता सदान सासा जेजू मुझा घर जन्मा का पावता जेजू मुझे सांगता सदान सासा जेजू मुझा घर जन्मा का पावता Shidek bhiena dusmana kau jena Jesu mozo thawoneta ulo martana पीड़े शिरे घिएना दुश्मनां खाऊ जेना जेजू मोजो धावन येता उलो मरताना Jesu mujhe sangata sadan sasa Jesu muja घर जन्मा का पावता जेजू मुझे संगता सदान सासा जेजू मुझा घर जन्मा का पावता पूरा सन भोगाना आलसाई माका धरीना पवित्रत्मा कृपा देता सेवा करताना Urasan bhogana alsai maka dharuina पवित्रत्मा कृपा देता सेवा करताना जेजू मुझे संगता सदान सासा जेजू मुझा घर जन्मा का पावता Jesu mujhe sangata sadan sasa Jesu muja घर जन्मा का पावता
आसताना वाईटा विघ्नांका पाना कोणाय मोका हालाना म्हजो जेजू हळये गडी सरशी आसताना जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता आज देवाच्या उतरा मुखांतर परत देवाच्या भुरग्यांक कोण देवाच्या हातांत पडल्यांत तांकां गमालियेला मुखांतर देवान भरवसो दिला म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या परजेक हांवें विसलेल्यांक कोणूच आपडूंक शकचो ना आज जर तर तुका देवाचेर भरोसो उदेला वयतर जेजूचेर पातयेन उब जाल्या वयतर जेजू म्हज्या सांगात आसा म्हणून तुका ती खात्री जाल्या वयतर आनी जेजूच्या येवजनांत तूं भरती जालाय तर ताजी खुशी तूं खरेंच पाळताय वयतर जे कितें ताका मानवाता तें तूं करताय वयतर तुज्या पक्षान तो झुजता तुवें झुजची गरज ना तुवें भियेवची गरज ना बदलाक शांत राव देव तुज्या पक्षान झुजतलो कित्याक गमालेल्या मुखांतर आज हांवें आयकलें हें देवाचें काम वयतर तुमी कोणी कांयच कितेंच करूंक शकचे नात देखून ह्या मनशांत हांव अलग रावा म्हणालो तो जेजूच्या शिसांत हांव अलग रावा पयस रावा सोम्यान विसलेल्यांत हांव पयस रावा तांच्या रगड्याक वचनाकात कित्याक हें काम सरस्पराचें वयतर कोणूच तें रावूंक शकचो ना सरस्परान तुजेर आशिर्वाद घाला तर कोणूच तो आशिर्वाद आडोवंक शकचो ना आनी जर तर तुजेर आशिर्वाद पडना तर हाका कारण देव न्ही आमीच कित्याक आमी चुकल्या जें कितें देवाक मानवता तें करूंक आमी चुकल्या देवाचेर विश्वास दवरूंक पातयेनी दवरूंक भावार्थ दवरूंक भरवसो दवरून ताका लागीं सरूंक आमी चुकल्या देखून असो देवाचो आदार आशिर्वाद तुका आनी म्हाका आमकां चुकला कित्याक देवाचें उतर सांगता देवाचो हात मोटवो न्ही वा ताचें खान भेरें न्ही पूण तुज्या म्हज्या आमच्या अपराधा वरवीं पातकां वरवीं उण्या भावार्था वरवीं देवा मदें आनी आमचे मदें एक वणोद उबारल्या देखून आमी कितलेंय बोव मारल्यार तो आयकना कित्याक पाताक अपराध म्हणल्यार वणोद देवान आमचे मदें उबी जाल्या देखून आज ताणेवणू आशेवणू बुखेवणू जेजू सरशी ये तुजे आत्मीक ताण भागयता तो आत्मीक भूक थांबयता तो एकलो मात्र पासवो सरव दिवन नितळ उदक दिवन तुका आनी म्हाका दादोश करता तो एकलोच पूण तुवें आनी हांवें आमी त्या खाणाक आशेचे त्या जेवणाक आशेचे तें जेवण जेवच्या खातीर तें खाण सेवच्या खातीर तें उदक पिवच्या खातीर दितेल्या जेजू जशें आमी धांवन येसे जशें एक नितळ उदकाक एक मेरू अत्रेकता तशें दावीद राय म्हणटा न्ही किर्तन 40:2 जशें एक मेरू नितळ झरीच्या उदकाक आशेता तशें तुज्या मोगाक आशेता सोम्या सरस्परा म्हणटा दावीद राय तिस तान तिस बूक तुका आसा जाल्यार ह्या घडये जेजू मुखार देंबी घाल त्या ताणेन त्या बुकेन जेजूक आशेवन ताणेवन आवंडेवन अत्रेगान उलो मार आनी सत्मान
आनी तुजें कितें कश्ट खंय ते बेजारे आसा पिडाशीड आसा कितें तुका ह्या घडये तुज्या मनांत ह्या तुज्या जिवितांत वय वजें जावन भर जावन आसा तें सगळें न्हय मनशा मुखार जेजू मुखार दवर सत्मान आनी जेजूक लागीं सर. सुशिली तळवत्ता जरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. सुशिली तळवत्ता जरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. भूक मुझी थांबई तान मुझी भागई. भूक मुझी तांबई तान मुझी बागई. तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय. तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. दुख मुझे पयस कर वाईट मुझे नास कर. दुख मुझे पयस कर वाईट मुझे नास कर. तुझ्या त्या करपेन म्हाका सुफोळ कर. तुझ्या त्या कोरपेन म्हाका सुफळ कर. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. घाय मुझे गुण कर खंत मुझी पयस कर. गाय मुझे गुण कर कन मुझे पयस कर. तुझ्या त्या सक्तीन म्हाका तूं घट कर. तुझ्या त्या सक्तेन म्हाका तूं घट कर. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालिता. जेजू मुखार कलतेपणी तकले बघून ताजो आशीर्वाद आमी सोडया. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आमच्या गरजांचेर हे दोळांक आयिल्ल्यांचेर आनी येवंक कुशी वर्तल्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन.
वसोनियात क्रिस्तच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. सगळं मिळून गाऊया, प्रसारात वाढूया, सगळं मिळून गाऊया, प्रसारात वाढूया. ताळ्या पेटून गाऊया, हातो बारून गाऊया, ताळ्या पेटून गाऊया, हातो बारून गाऊया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.